नमस्कार. हो जो रस्तो आसा हो आसा ग्रीन पार्क हो रस्तो जो पणजे वयता थेट आता जो एक्सिडंट जाला पळय ती म्हायती सद्या आमकां सोर्सा कडल्यान अशी मेवल्या की हांगासरल्यान ही 4 व्हिलर येयली आनी तेजो कंट्रोल जो आसा हो लॉस जाल्या कारणान थेट आता रोड सायड जर तुमी पळयत जाल्यार हांगासर गाडी हांगासर सारकी सकला गेली दिसता गेली कित्याक जी झाडां जी आसा ही पूर्ण सगळी झाडां हांगासर बँड जाल्या मोडलेली आमकां दिसता येता. हेचेर अंदाज लावंक शकता की गाडी भायर पावल्या आनी हांगासर शेतान एक माड आहा पळय त्या माडाचेर ही 4 व्हिलर थेट धपको फेस टू फेस मारलेलो आसा. ह्या हेतून तो अंकल जो आसलो हो मातसो इंजर्ड जाला आनी गाडी जर तुमी पळयत जाल्यार पूर्णपणे फुडल्यान डॅमेज जाल्ली आमकां दिसण्याक येयलेली आसा. अशें आमकां सद्या कळ्ळां की सद्या लोकल जे कोण हांगासर आसले तेंच्यांनी 108 आपोवन जो ड्रायव्हर जो आसलो हो 4 व्हिलरीचो तेका सद्या म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान उपचारा खातीर व्हेल्लो आसा. सद्या गाडी जर पळयत जाल्यार फूल डॅमेज फुडल्यान जाल्ली आमकां दिसण्याक येयल्या. कांयच नको कितें म्हाका कोणें आमच्या शेत म्हणून फोन केला म्हणजे शेतान गाडी मारल्या म्हणून आनी हांव कोण येयला आतां कितें जालां पळय तें कितें पयलें तेन्ना कितें कळलें तुका कितें दिसलें हांगा हांव कांयच समजना म्हाका कित्याक गाडी ती सायडीन वचूंक आसली न्हू ही गाडी घेवन पावली आनी कितें कळना गाडयेन कोण आसलो कांयच ना हांव आतां येयलो म्हाजो मोबायलार फोन येयला म्हाका शेतान गाडी मारल्या म्हणून. ओके म्हाजो कांय समजना फोन केला खंय पडटा हें गिरी पडटा. नमस्कार. परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन परत एकदा हांव तुमच्या समोर सद्या येयलेलो आसा. सद्या आमी पावलेले आसा गिरी जो रस्तो म्हापशेच्यान जो ग्रीन पार्का कडेन वयता पळय त्या रस्त्याचेर सद्या आमी हांगासर पावलेले आसा. एक म्हाज्या फाटल्यान जर तुमी पळोवंक शकता एक 4 व्हिलर हांगासर आसा. अशें आमकां कळ्ळां हांगासर हो एक सेल्फ एक्सिडंट जाल्लो आसा आनी जो ड्रायव्हर जो ही गाडी चलयतालो तो खंय तरी 60 to 65+ आसलो अशें आमकां सद्या हांगासरले सरावंडींग कोण लोक आसले तेंच्या कडल्यान आमकां सद्या म्हायती मेवली की हो जो कोण अंकल जो आसा ही 4 व्हिलर घेवन खंय पणजेच्या सायडीन म्हापसा सायडीक वयतालो आनी खंय तरी तो तेजो कंट्रोल जो आसलो हो लॉस जालो आनी आउट ऑफ कंट्रोल जाल्या कारणान थेट त्याने गाडी जी हाडली पळय तीच हांगासर रायट सायडींतल्यान तो थेट सगळो भितर गेल्लो आसा. हांगासर एक माड जो आसा हो माडूय हांगासर पडलेलो आसा. गाडी जर तुमी पळयत जाल्यार पूर्णपणे डॅमेज जाल्ली आमकां दिसण्याक येयली. आमी आनीक म्हायती घेवपा खातीर गेलो हो सेल्फ एक्सिडंट कसो जालो जाल्यार हांगासर काही कुशीक जी शॉपां आसा पळय त्या शॉपाचे जे काही वर्कर्स आसात तेंच्या कडल्यान आमकां अशें कळ्ळां की हो एक अंकल आसलो कमीत कमी 60 to 65+ आसलो आनी खंय तरी हेजो प्रेशर जो आसा हो चडलो गेलो आनी ह्या कारणान लागून तो इल्लस जालो आनी थेट गाडी तेणें हाडून हांगासर मारल्या अशें सद्या कळलेलें आसा. कित्याक सद्या तापमान इतलो वाडलेलो आसा इतली हीट सद्या आसा की सद्या नॉर्मल पर्सन सुद्दां सीक पडूंक शकता. हें एक कारण सद्या आसूं शकता. हांगासरले लोकल जे आसले पळय तेंच्यांनी 108 कॉल केलो. 108 रोखडीच हांगासर घटनास्थळी पावली आनी त्या अंकल जो कोण गाडी चलयतालो तेका सद्या म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत सद्या उपचारा खातीर व्हेल्लो आसा. पुराय अपडेट आनीक जाणून घेवपा खातीर आमी सद्या हांगासर पावले आसा. जितली इन्फॉर्मेशन आनीक आमकां ह्या सेल्फ एक्सिडंटा बद्दल मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदां तुमचे मेरेन पावयत रावतले. तेचेर आनी एक तुमकां हांव पॉयंट दिता की सद्या हो हायवे आसल्या कारणान ही जी गाडी जी सद्या हॉरिझॉन्टल हेतून सद्या हांगासर कंडिशनान आसा हेका लागून सद्या ट्रॅफिकूय खूब जास्त प्रमाणात सद्या हांगासर जाम जाता. म्हाका कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा तेंच्या कडेन जाता तितले बेगीना हांगासर येवचे ट्रॅफिक सेल जे कोण आसत पळय तेंच्यांनी हांगासर येवन हे जे ट्रॅफिक हांगासर सद्या कंजेशन जाता पळय ते हांगासर स्मुथली मूव करचे अशी सद्या हांगासरल्या थळाव्या लोकांची मागणी आसा. पुराय अपडेट हो एक्सिडंट कसो जालो हेचे बद्दल आनीक जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदां तुमचे मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.